संकल्प भाजपांत आयले उपरांत मुरगांवची उदरगत जाली, यान फुडेंय जातली. मुरगांवच्या उदरगती खातीर ताका परतून तिकेट दितले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान संकल्पाक दिलें. दाबोळे कार्यकर्त्यांक संबोधीत करतना मुख्यमंत्री उलयतालो. संकल्प भारतीय जनता पार्टीत आयल्या उपरांत तुमची सगळी डेव्हलपमेंट जाली, जातली, अजुनूय बी जातली. फुडली 3 वर्सां उरल्या, परतूय बी फुडें जातली, परतूय तो भारतीय जनता पार्टीचेर आमदार जातलो. काँग्रेसीच्या कार्यकाळात गेली 50 वर्सां काँग्रेस ह्या देशाचेर राज्य करता. आतां एकटो साहब जादव जो आसा, म्हणजे तो प्रधानमंत्री जावपाक भोंवता. कोण तो? कोण तो? हा, तोच. हांव नांव घेयना, तुमकां खबर आहा. आतां तो जेन्ना आपूण प्रधानमंत्री जावपा खातीर भोंवता, तो केन्नाच प्रधानमंत्री जावचो ना. बरोवन घे, फुडली 50 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसतलें, गोंयांतूय बी आनी देशांतूय बी. हे ठळकपणे हांव सांगता. कित्याक तर गेली 50 वर्सां ज्या पद्दतीत, म्हणजे पयलो प्रधानमंत्री कोण आसलो? कोण आसलो तो? तेजो कोण? तेजो पणजो आशिल्लो जवाहरलाल नेहरू, म्हणजे राहुल गांधीचो पणजो आशिल्लो. ताज्या उपरांत कोण जालो? इंदिरा गांधी. ताज्या उपरांत कोण जालो? राजीव गांधी. ताज्या उपरांत कोण जाली? ती जाली तेजी मम्मी. हे सगळे त्यांच्या घरात 4-4 प्रधानमंत्री जाल्या उपरांत सुद्धा या देशातल्या कितल्याशाच गांवांनी उदक ना, कितल्याशाच गांवांनी रस्तो ना, कितल्याशाच गांवांनी लायट ना, घर ना ते ना, टॉयलेट ना, गॅस ना. हे सगळे केन्ना जाले जाल्यार माननीय मोदीजी प्रधानमंत्री जाले तेन्ना.